तीसरे स्थान जेजू पयले पाट धोनीर पड़ता पोनी पाटा नमस्कार करता तुका सोमय जेजू क्रिस्ता दावीद राजा मनशा भाषे देवान पड़ना मनीस भायले रूप पड़ता पुण सर्वेस्पर कालीज पड़ता देवा दावीदाचे कालीज पोले रोड ताका आपले पोर्जेचो राजा मागता दावीद पाकान पडटा बाशेबा हे ओस्तरे लागी कुडीचो एकवट करून उर्यास तिचे घरकाराक जिवेशी मारून तिका आपली कोत्ता नाटका प्रमाणे वरवीं देव देवाची चूक दाखोवन कोत्ता तेन्ना दावी देवा लागी बोगसोणें मागता आनी देव ताका बोगशिता आमी मनीस असोप्त असोप्त म्हणटोच आमी चुकताव आनी पातोक आदारताव पातकाल पडटोच आमी देवा लागी बोगसोणें मागता काय आमचे पातकी जिविताची चाल बदलताव काय मागणें मोगला जेजू आमच्या पातकाचो कुडीज घेवन तूं दोनी पडलो पूण आमकां पातकांचें सोडून तूं उठलो आनी कश्टांनी फुडें वाग तूं चल्लो आमच्या पोतक वळखून बोगसून मागून नव्या जिवितांतली पावलां मारून आमकां तुजे कृपेन भर काकलूत आमची कोस सोमया चोर खून शिपो रिक्षा माखा फावो शिक्षा बुंदा कोई मो वाला कोन मो जीको रूनाय काकलू Mojiko Kaklu Mojiko Saiba Kaklu Mojiko Kaklu चौथे स्थान जेजू आपले आवयक भेटतात
भोंडी पाट नमस्कार करता तुका सोमय जेजू क्रिस्ता रुत एके विदेशी अस्तोरे पर्यान देवाचेर आपलो विश्वास दवरलो जाल्यार देव आपली कोनवालाय दाखयता. रुत आपले बापायक आपले आवयक आनी खाशा जोम देश सोडून आपले सासूमाय फाटल्यान वेता आनी तिचे सोवे आपले बरेपण दाखयता आनी अशे तरेन सवेस्पर देव तिका आपले आशिर्वादान भरता. थोडे कुटुंबांनी सासूमायक आनी सुनेक पडना. दीस आनी रात एकामेका लागीं झगडत आसतात. सासूमाय आनी सुनेन एकामेकाचो मोग केल्यार आपलो कुटुंब तांणी भागवंतपणांनी वाडोवंक जाता आनी देवाची बरेपणान अनुभवूंक ती पावता. मागणे मोगला जेजू तुजी आवय तुजे सोबे आनी दुसऱ्या सोबे मोगाच्या संबंदान जिवन देवाचे बरेपणान अनुभवूंक दिल्ली. आमी आमच्या कुटुंबांनी एकामेकाचो मोग करून आमचे कुटुंब भागवतपणीन वाडूंक आमकां तुजे कृपेन भर. काकलूत आमची कर समया आमी गायन करूया I3 page 116. I3 page 116. देवा सोलो हांव पोयस केला आता थोरी लागी सोदा पक्का वादो सद्यो सोला आता थोरी ओथून येता सदी वसा पांचवें स्थान सिरेंचो सिमा क्रिस वरोंग जेजूक आदार दिता. फोनी पाटा नमस्कार करता सोमया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या पवित कुसा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संसार. दानियल प्रवादी दानियल एक प्रमाणीक आनी देवाचेर विश्वास दवरून जियेतालो मनीस आसलो. दारियस राजाचो हुकूम पाली नासतना दानियल दिंबेर पडून देवाक मागणें करता आनी देवाक वाकांटा तो सांपडटा. ज्या देवाची सेवा इतल्या विश्वासीपणा तुवें केल्या तोच देवा तुका सोडयतलो. अशें म्हणून राजा दानियेलाक शिवांच्या कोडींत उडयता. देव आपल्या दूताक धाडून शिवांचे दाणा बंद करता आनी दानियेलाक कांयच वायट जावंक दिना. हें पळोवन दारियस राजा प्रिथुमेचेर जियेतल्या सगळ्या राष्ट्रांच्या मनशांक परजूंक आनी सगळ्या भासेर उलयतल्या लोकांक अशें बरयता. हो म्हजो हुकूम आख्या म्हज्या राजान सगळ्यांनी दानियेलाच्या देवाक मुखार भिरांतीन कांपेच्या कित्याक तोच देव जिवो देव तो सदांकां जियेता. ताच्या राजाच्या केन्नाच निसंतन जावचें ना आनी ताची राजवटकी तोपटली सदां सर्वदा. तो प्रार्थन दिता सुटका दिता. आमच्या जिवितान देवाचेर विश्वास आमी कितलो ठेवता काय आमच्या कश्टां आडकोळी वेळार देव आमचेर बळ म्हूण मानून घेता काय. मागणे मोगला जेजू सिरेवेतो सिमा तुजो जोर खुरीस आपल्या कानार घेवन आपलो मोग आनी सोरोचे कालीस तुजे सवे दाखयता. आमी सांगल्यांनी
केरीत भाषेन दुसऱ्या धर्माच्या बाब भयणा सवे मोगाच्यो कोल्यो आदारूं तुजो मोग आनी तुजी ओलख तांकां दिवं तुजे गोवान जावंक आमकां तुजे कुळपेन भर आमची कर समया Non for pato, I'll fake it up. Boko spoon how, atamata. Pato moshe, bito regla. Pata duko, atamata. Chagora por tu nieta ani soru te vezona ai su tu ji conclutata ani pato ancora Sono al poischela ad adori la disorda pacavato sai dio zola ad adori सवेस्तान वेरोनिका जेजूचे मुखा मोल पुजता पोन्नी पाट आनी नमस्कार करता तुका समय जेजू क्रिस्ता तुज्या पवित्रावर बीन सोडयलो म्हूण सगळो संसार सुजाना दोग मालगोडे सुजाना लागीं कुडीचो एकवट करूंक सोदता पूण सुजान सर्वेश्वराच्या दोल्या मुखार पातो करूंक सोदिना देखून दोग मालगोडे तिचे आरोप घालूंक तिका मरणाचें फोर्मण फावो करता असल्या वेळार देव दानियल पुरोवादय करवीन सुजानाक मरणांतली वाटायता आमची आमचे जोन एकल्याची कूड पवित्र मंदीर जावन आसा म्हजे आनी दुसऱ्याचे कुडीक हांव मान दिता काय दुसऱ्याचे कुडीची हांव आस करता काय दुसऱ्याक वायट नोदरेन पोलेता काय मागणे मोगाला जेजू वेरोनिका तुजे मुखलमय पुसून तुजी मुखलमय नितोल कोत्ता आमचे जोन एकल्याचे कूड पवित्र मंदीर जावं आसा आमचे कुडीचे निर्मोलपण सामावून आमची तुजे कुरपेन भर काकलो तांची कर समया काकलो तांची आमी गायन करूया I4 page 117 दोया देवा काकलो तीचा बोनोस बापा मोगाचा बापुर बोनो I chant thee so
सातवें स्थान जेजू दुसरे पाट दोनेर पड़ता पोनी पाट आ नमस्कार करता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता सोलोमोन राजा सोर्वेस्पोर सोलोमना बुद्धिचे आणि विवेकाचे गिन्यान गिरेस्काय आणि मोहिमा दिता पूण सवका सवका सोलोमोनाचे कालीज पोरक्या देवाशी ओडून वेता सोलोमोन सगळ्या काळजांत सोर्वेस्पोराचो पाटलाव करिना कुड्ड्या देवाक तो बोजूंक लागता वडपणान बरून आपस्वार्थी जावन सोलोमोन देवाक पासून विसरता आणि आपलेच निसंटोन करून घेता आमच्या जिवितान सोबत तरेचे कुड्डे देव आसात टिवीक भाटांक पयशांक गाडयांक जनवरांक मनशाक आणि सोबार वस्तू आम्ही आमचो देव केला आणि खऱ्या रुचणारा देवाची भक्ती आम्ही विसरल्या मागणे मोगाला जेजू कुर्साच्या बारान तू दुसरे पाव दोरनीर पडलोय पण तुझ्या बापाची खुशी सारती पावूंक तू उठलोय आणि फुडली वाट चोरलोय कुड्ड्या देवाची सेवा करून देवाचे नदरे मुखार दोरनीर पडचे पदले एकाच नीज आणि जिव्या देवाची आम्ही सेवा करूंक आमकां तुझे कुर्तेन बोल काकूत आमची कर सोमिया काकूत आमची म्हाका खातीर म्हाका फावो उसो कोती सासनाचो कोश्ट वोल वोले एको नाचे सोनाचो त्या उजाचे येचे सो आठवें स्थान जेरुजलेमच्या उस्तऱ्यांक जेजू भुजवण दिता पोन्नी पाट आनी नमस्कार करता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता चेरमियास प्रवादी चेरमियास प्रवाद्याक देवान उमटूंक आनी मोडून उडोवंक नाश करूंक आनी खाला उडोवंक बांदूंक आनी वोंपूंक आपयलोलो जुलून आनी निसंटोन ही तांची संदेशाची मुखेल उतरां आसली जेरमियास एक शांतीचो मनीस तरी आपल्याच लोकांचेर राजांचेर याज्ञिकांचेर आनी खोट्या मनशांचेर राष्ट्राचेर पर्यंत तो सदांच झगडी आनी वाड कोत्तालो ताका एक कार्य दिलोलें आनी हे कार्याक लागून ताका जायते सोंसचे पडले पूण हे जबाबदारेक ताच्यान ना म्हणूंक जालें ना ताणें आपली दूख खोंद मागण्यान वंदिली म्हाका सदांच दूख खोंद कित्याक जायते फावट आमी आमच्या जिवितांत जबाबदारी नाकारता देवाचो वावर हांवेनूच कित्याक फुडें वचचो असले प्रश्न आमी करता देवाचें कार्य फुडें व्हेल्यार आमी केन्नाच सांगची नात म्हूण आमी विसरता मागणे मोगला जेजू तुजे कश्ट पळोवन जेरुजलेच्यो वस्तोऱ्यो दुखेन रोडूंक लागल्यो तेन्ना तुवें तांकां बुजवण फावो केली
तुझे बरेपण विस्तारूंक आमी कश्टवतांक तेन्ना आमकां तुज्या बोलान भोर आनी आमच्या दुखी बुजवण फावो कर। काकू तुमची कर सोमिया काकू तुमची पातो कारदा हावे सांडले सासोचू देवा केले सांगलो सांगा अश्नो व्याचो सोतो स्ते जेजू तिसरे पावट दोनीर पडटा पोन्नी पाट नमस्कार करता तुका सोमिये जेजू क्रिस्ता जोना प्रवादी सोर्वेस भोर देव निनिवेच्या शारांतले नोस्टेपण पोलेता आनी त्या शाराचे देव निसोंडण करूंक चिंता आनी हो आपलो संदेश दिवन देव जोनास प्रवाद्याक निनिवेच्या शारांत धाडटा आनीक 40 दीस आनी निनिवेचें निसोंटोन जातलें हो संदेश आयकून निनिवेचो लोक देवाचेर बावार दवरतात आनी आपलें जिवीत बदलतात आनी देव तांकां बक्षिता। आयज सोबार तोरेनी देवाचो संदेश देवाची शिकवण आमकां फावो जाता पूण आमी देवाची शिकवण आमच्या जिवितान पाळचे बदलेक वायटोवे जिवीत जिवंक आमीच आमचें निसोंटोन करून उडयता। मागणे मोगला जेजू आमच्या पातकाचो कुरीस व्हरूंक तुका सोंपें जावंक ना। तुका खूब कश्ट पडले, कश्टांतल्यान तुवें आमकां सोडवण फाव केली। आमच्या जिवितांत आसलेल्यो वायट संवयो सोडून दिवंक आमकां खूब कश्ट पडटा। आमच्या जिविताचें निसंटण करचें बदलेक तुजे शिकवण पालूंक नव्या जिविताची पावलां मारूंक आमकां तुजी कृपेन भर। काकलो तांची कर सोमिया आमी गायन करुया I-32 पेज 135 I-32 पेज 135 तुशी पवित्राय सूर्या फोरी फांता तोरी हावे तुका ओ भागेलो देवा बोखोस गावेस्तान जेजूक विंगलो करतात
पोन्नी पाटा नमस्कार करता तुका सोमय जेजू क्रिस्ता जुजे जुजे जाकोबाचो पूत जाकोबाक आपल्या हेरा सोगल्या पुता परस जुजेचो अदीक मोग आसलो कित्याक तो ताचे माथारे पिरायेक जल्मलोलो आनी ताणें ताका एक विविध रंगाचें आंगलें केल्लें आपल्या सोगल्या पुता व्हरून बापूय जुजेचो ओगलो मोग करतालो तें पळोवन दुसरे भाव ताका जळटाले आनी ताका ते बरे भाशेन देखो सो करिनासले एक दीस तांकां बरी संदी फावो जाता ताचे भाव ताका धरता आनी इज्मायलीन तांक रुपयाच्या 20 नाण्यांक विकतात आनी जुजे इजिप्तांत पावता रोगतान बुडयल्ले जुजेचे आंगोस हाडून ताच्या बापाय लागीं दितात आनी जुजेक रानबोटी मनजातीन गिरासलो म्हूण सांगतात जुजे इजिप्तांत वाडटा आनी व्हड मनीस जाता दुकोल पडटा तेन्ना जुजेचो भाव इजिप्तांत जुजेशी पावतात तेन्ना जुजे तांकां भोगशिता आनी आपल्या बापायक आनी आपल्या बाबांक जेवण कांड आनी आसरो फावो करता आमी आमच्या जिवितांत सोबा पावट भोगसणें दिवंक विसरता दुसऱ्याचें बरें पळोवन आमच्यांनी पळोवंक जायना नसायेन आमी दुसऱ्याक सोकलां उडयता मागणे मोगाला जेजू आमचे पालकांचे आंगले काडून तुज्या मोगाचे आंगवस्त्र आमकां न्हेसोवन तुवें तुकाच विंगला करून दिलो तुजी शिकवण आमच्या जिवितांत आनी आमच्या कुटुंबांत पाळून तुजोच मोग विस्तारूंक वावुरतना तेन्ना आमचीच कुटुंबाची वांगडी आमकां दुखयतात अपमान करतात आनी विकून दितात असल्या वेळार तुजो अदीक मोग तांचे सोबें दाखोव तांच्या जिवितांत बरेपण हाडूं आमकां तुजे कृपेन भर काकलो तांचे कर सोमया काकलो तांचे कर तुजी उमेद पोथवी जेजू कुरसार केलायता पोन्नी पाटा नमस्कार करता तुका सोमय जेजू क्रिस्ता आमोस तो एकाचो घो एक तेकोवाचो घोवली तो प्रवादी न्हय आनी प्रवाद्यांचो पुतूय न्हय पूण सर्वेस्परान ताका हीत चोरयतलो तुंचो आपोवन इज्रायलाक बाकीत करूंक पाठयलो थोड्याच कालान ताणें आपले मुन्यारपण चलयलें मागीर ताका इज्रायलांतलो भायर काडलो आनी तो आपल्या आदल्या वावराक परतलो जेरबॉम दुसऱ्या हाच्या कालार ताणें आपले मुन्यारपण चलयलें त्या कालार गिरेस्तांनी गरिबाक फटयलोले बरें सेवा दर केलोलो पूण तातूंत देवाची भक्ती नासलोली तेन्ना आमोसान देवाच्या नांवान उलोवन भ्रश्टाचार
तेन्ना आमसान देवाच्या नांवान उलोवन भ्रश्टाचारी जिविताचेर समाजीक उनितीचेर तोंडापुरती भोक्तीचेर कोरायेन निशेध मारलो. आमच्या जिवितान खऱ्या काळजा मनान आमी देवाची भोक्ती करतात काय? मिसा पेटेन आमकां संदेश मेळटा तो आमी जिवितान वेवरांत घालता काय? मागणें मोगला जेजू, तुजोच कसलो गुन्यांव नासतना तुका कुसार केलायलो. रगत घालून मरून पासून पडले जाल्यार फाटी सरनासतना वायटाचेर विशीद मारूंक आमकां तुजी बोलान बोल. काकलो तांची कर समया काकलो तांची कर तू सो प्रीतो सासनाचो तो उसो तोरी बारावें स्थान. जेजू कुर्सार मोडटा. पुण्यपाठ आनी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता. एक आवय आनी तिचे पूत भावार्था खातीर जीव दितात. सोमूत आदवार्था ते दुखराचे वास खावचे म्हूण सोयती आनी जेरमोण मारून राजा आवयक आनी तिच्या सात पुतांक बोंड कोत्ता. पूण एकल्याच सर्वेस्पराचेर आपलो भावार्थ धरून सर्वेस्पराच्यो आज्ञा पाळून भावार्था खातीर आपलो जीव दितात. आयज जायत्या सुवातांचेर क्रिस्तांव भावा भयणांक जायती पिडापीट दितात. पूण ही क्रिस्तांव भाव भयणां भियेनात. देवाक विस्वासी रावतात आनी आपल्या रोगतांत लेगून भावार्थाक गवाय दितात. हांव भावार्थान जियेतां काय? भावार्थ परगोडटां काय? जिवितांतले वागणुकेंतल्यान भावार्थाक गवाय दितां काय? मागणें मोगला जेजू, आमच्या मोगा पासून तूं कुर्सार मेळय. कसलेय परिस्थितींत तुजो मोग विस्तारूंक आमी फाटी सरना जावं आमकां तुजे कृपेन भर. काकलो तापची कर समया तुजा सासनी मोगा माखा तूं
जेजू खुर्सा वो देवयता आनी आवयच्या गोपांत घालता। पोन्नी पाट आनी नमस्कार करता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता। सामुएल आनी आना हानांक भुरगें बाल नाचता तेन्ना देवाक पांय पडून आनी आपली दुखां घालून दीस आनी रात आपल्या भुरग्याचे देणें फावो कर म्हूण मागता। देव तिचे मागणें आयकता आनी पूत जल्मतोच हाना ताका सामुएल म्हूण नांव घालता आनी ताका देवाचे सेवेक भेटयता। देव सामुएला लागीं उलोवन आपल्या मोड्यान ताका वाव करूंक आपयता। देव आपल्या मोड्यान वाव करून जायते जाणांक आपयता। थोडीं देवाच्या उल्याक कान दिवन ताचो पाटलाव करतात जाल्यार थोडीं देवाच्या उल्याक बेपरवा करतात। थोडीं आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक आडकोड्यो घालतात। मागणे मोगाला जेजू तुझे आवयन तुझ्या वावरांत तुका केन्नाच आडखोड घालूंक ना। बापाचे राज बांदूंक आनी विस्तारूंक तुजे आवयन तुका आपलो पुराय सांगात फावो केलो। आमी पवित्र सभेच्या वावरांत आडकोलीचो फातर जावचे बदले देवाचो वावर मोगान आनी सांगातान भरूंक आमकां तुजे कृपेन भर। काकलोट आमची कर सोमिया। तुझी ओ